Majorda beach जे सावथ गोवा आसा. हिंगा जायते जाण ट्युरिस्ट येतात. तांकां बिचीचेर वचपाक मेळना, नो कन्विनियन्स. हिंगा एक ब्रीज ना, कांय ना. हिंगा रिवर साला हें आहा, एंट्री टू the C. एक कॅनल बेनल कांय ना, डायरेक्ट उदक येता आनी बिचीचेर वता आनी लोकांक वचपाक मेळना. सो आनी हाय टायड येयलो आहा आनी ते शेकवाल्यान थिंगा शेक घालूंक मेळना. ते सगळे चेर बेर सगळे उदकांत उडून वताय. सो हिंगा कितें कॅनल घालून उदक डायरेक्ट दर्यान सोडपाचें. आनी हांगा हें बांदलां तेंच्यांनी ब्रीज. This is हें, this is a temporary. शेकवाल्यान बांदिलां कित्याक ताका बिजनस आतां हें बांदना न्ही शेकवालो, सो ताका ते लोक येवपाना त्या शेका पयलीं. सो ते हें तेगे एक वीक पॉयंट जावन आसा. ती बिजनेस कितें बारीकशे बिजनेस ताका मेळचें म्हणून.